देवाचा बली करून येता हांगासर म्हाका येवन तुमचेशी थोडो वेळ सारून परवानगी दिली देखून आनी बरो म्हाका येवकार दिलो ताचे खातीर फादर दिलो आमी तुज्या देवासाठी आयज हांगासर तुमचे सरशी येवन खेरी भाशेन म्हाका विशाळटाय भोगता. म्हजें नांव सिस्टर मोनी. हांव भुरग्यांक विचारलेलें आसली तुमकां हांगासर कोणें हाडल्यात तुमी कित्याक येयल्यात कशीं येयल्यात सांग. देवाची इच्छा जाली तुमी हांगासर हाजीर जावन. पूण तुमी कशीं आयली हांगासर कोणा बरोबर येयल्यात तुमी भुरगीं सांगात कोणा बरोबर येयल्यात एकटीच येयल्यात तुमी कशीं येयल्यात मम्मी डॅडी बरोबर येयल्यात न्हू तुमी पूण तुमचे मम्मी डॅडी बरोबर येयल्यात. तुमचे मम्मी डॅडीक लागून तुमी हांगासर हाजीर आसात. तेच भाशेन आमी सगळीं आमच्या आवय बापाय वरवीं आमी आमच्या कुटुंबात रावता आनी एकामेका सांगाता जियेता. तेच भाशेन हांव हांगासर हाजीर आसूंक पयले सुवातेर म्हज्या आवय बापायक हांव दिवनासता. तांचे वरवीं हांव ह्या संवसारांत जल्माक आयली आनी त्या उपरांत म्हजो परत आनीक एक जोड जालो आनी तो जोड म्हणल्यार म्हज्या संस्थेन म्हजी संस्था पवित्र कुटुंबाची संस्था जेसू मारी आनी जुसेफ सिस्टर्स ऑफ होली फॅमिली ऑफ नॅझरेथ. आनी आमी हे संस्थेन एकठांय जावन देवाच्या राज्याचो वावर करून ताकाय कोण तरी एक मनीस आसा ताचे वरवीं ही संस्था सुरू जाली आनी आमकां रावन थंयसर हें जोगी राजाचें कार्य फुडें व्हरून उरपाक आनी तें म्हणल्यार फादर फाउस्टिनो डिसूजा हो जावन आसा आमची संस्थेचो स्थापनार. आनी जर तो फादर नासलो जाल्यार ही संस्था आसची नासली. ताका लागून ही संस्था आयज गोंयांत आनी गोंया भायर वावुरता. आनी हो फादर फाउस्टिनो हो फादर गोंयचो. तुमी अंजुना हे गांवचें नांव आयकलां. अंजुना गांवचो आतां हो गांव आख्ख्या संवसाराक फामाद जाल्लो आसा. कित्याक थंयसर जायते ट्युरिस्ट येवन गोंयची सुरोपाय अणभवतात आनी खुशाल जावन परत आपल्या गांवांत येतात. तर हो फादर आमचो फाउस्टिन डिसूजा नोव्हेंबराचे 24 1893 वर्सा जल्माक आयलो आनी ह्या वर्सा आतां नोव्हेंबराचे 24 आमी ताच्या जल्माचो 125 वर्सां सुमरवतात. आनी ह्याच नांवान आमी आमच्या स्थापनाराक आमच्या फावंडराक ताची वळख करून दिवंक ज्या ज्या गांवांनी आमी वावुरतात थंयसर आमी ताची वळख दिवंक येता. हांव खाडावार पवित्र आत्म्याचे फिरगोशेन वावुरता आनी थंयच्यान हांव हांगा सिंधुदुर्ग डिओसिसाच्या फिरगोशेन इस्कॉलान वचून हे आमच्या फावंडरा वयर भुरग्यांक आनी तुमकां गिरेस्त लोकांक ताची वळख दिवंक येता. इस्कॉलान पावर पॉयंट करता हांगासर आमकां संदी ना ताका लागून हांवें ते पावर पॉयंट हांगासर करूंक ना. देखून हांव उतरांनीच तुमकां ताचे वयर सांगता. फादर फाउस्टीन कोण? फादर फाउस्टीन एक मोगाळ ल्हानवीक आनी खावतो भुरगो. ताच्या कुटुंबांत ती 7 जाणां, 4 जाणां भयणी आनी 3 जाणां भाव. आनी तो सेकंड क्लास म्हणजे 7वो न्हय पूण
सोबो आणि त्या पावसी ल्हानूच आसतना असो 3 वर्सांचो आसतना ताचो बापूय दोनीच पिरायेक सोंपता आणि ताची आवय आपुरबाई मोगान त्या सगळ्या भुरग्यांक बापायचो मोग दिवन वाडयता आणि हो भुरगो वाडटना ल्हान भुरगे आसात तशे तो कितें करतालो फादरान कितें म्हणलें आमी ल्हान आसतना खेळूंक येताले म्हूण सांगलें न्हू कोण कस करून वयर उडयताले तशें फादर आमचो हो फावस्तीन भुरगो भुरग्यां बरोबर खेळूंक येतालो आणि खेळटना कितें जाता सगळे बरें आसता खेळटा तेन्ना चिटीक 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 म्हणटा तूं चिंता म्हणटा न्हू आनी मागीर कितें करता झगडी करून काडटा कोण कितें करता मुठी मारता कोण धाकटा मारता आनी कोण कितें करता हळू हळू कोण मारता पळय ना मारता तुमी इस्कॉलान कितें करतात पावण्याचेर शिडेवयर चडटना कितें करतात कोणाच्या चुकीन पांयां पासून आडलो जाल्यार फोडटा धरून म्हणटा पळय ना क्लासीक कितें जालें कितें म्हणटा तूं भायर यो हांव तुका दाखयता अशें जाता तेन्ना हो फावस्ती तुका कितें करतालो तांचेशी उरतालो आनी तांचे गोंय सर्वच पळय सांगलो तो मिटयतालो आनी ताका कितें म्हणटालो सदांच मागीर फ्रेंड्स फ्रेंड्स म्हणटालो आनी परत सगळ्यांक मोगान तो एकठांयतालो ल्हानूच आसतना मोठे मोठे बूक घेवन भोंवतालो मोठे मोठे बूक घेवन ताका एकदम खुशी आसली त्या बुकान कितें आसा तें कितलोच वजन आसलो पूण त्या बुकांचो ताका खूब मोग आसलो त्या बूक घेवन तो भोंवतालो आनी तसोच मोगान वाडटाना नागरिकांनी चलतना सगळे तुका नदरेक घेता आनी सगळीं ताची आपुरबाय करता आनी तो व्हडलो जातकच आपले आवय सांगता मामा म्हाका बागेची खुशी आसा तो खूब आशेतालो बागेची आनी ताची आवय आमकां पेरंट्सांक करता कशी ना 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 तूं पाद्री जायनाका तूं सिस्टर जायनाका तूं दोतोर जा तूं इंजिनियर जा तूं एक नर्स जा असली स्वप्नां सपनयता पूण फावस्तिनाची आवय कितें करता क्रिस्टिना कितें करता ती एकदम खुशाल जाता तिच्या दोळ्यांनी खुशालकायेची दुकां पडटात आनी आपल्या पुताक बागेंत सावन काडटा ताच्या फुडलें शिकून करून आनी तो एक दीस ल्हान आसतना तुमच्या घराची रोखोड आसा इमाजी आसात सगळे सांकवड दवरलेले आसात ऑर्डर आसा तुमच्या घराची आनी तेन्ना कितें ओल्ड रोखोड आसताल्यो तश्यो फावस्ती भुरगो फावस्ती डिमी घालून रस्त्यार करतालो तेन्ना एक दीस कितें जाता खुर्सावळो चिसू देवून येता आनी 3 फावटी ताका फेरी मारता राव राव येता 3 फावटी मागणें करता तेन्ना आनी तो 8 वर्सांचो आसतना कितें जाता तें पळय आतां जायते लोक पदयात्रा करता न्हू गोंयांत कित्याक करतात पदयात्रा करतात कित्याक वयतात गोंयांत तुमी वचना कित्याक वयतात कसलें कितें आसता फेस्त आसता सांत फ्रांसीस शावेराचें फेस्त आनी वचोन तो फेस्ताक वयताना कितें जाता आतां वाहनां आनी कशीं मोटरां नासलीं ल्हानशीं बेजार पडटाले तो धोयलो म्हाका पळयता तुमी न्हू नदींतली आनी कशींच ल्हानशीं बेजारना कितें जाता ल्हान पलटता आनी सारको लोक मरता आनी ह्या फावस्तिना बरोबर ताची भयण आसता ताची भयण कितें करता ताका सांगता फावस्तीन म्हज्या पांयाक जोड कर आनी ती बरी पेवडी आसलेली ती पोंवता आनी फावस्तीन ताच्या पांयाक गोड धरून वयर सरता आनी हे तरेन देव ताका मरणांत तो दाखयता आनी एक इन्सिडंट ताच्या जिवितांत घडलो म्हणल्यार भुरग्यांक पावसाच्या दिसांनी जोर येता की ना कसो येता आनी जोर येवन कोण कितें म्हणटा मागीर भायर वच म्हणटा खेळूं आं खंय गो भायर वच म्हणटा
होय बाय मुळशी जाल्यार सांबाळ तूं हांगासर वाचना अशी आमची आवय बापूय मोग आसा देखून काळजी आसा देखून सांगताय आनी अशेंच आयच्या दिसा सारको आयतार आसतलो कितें करता तेची आवय ह्या भुरग्याक घेता आनी मिसाक घेता आनी मिसाक घेचे आनी सगल्यो खिडकी बंद करता दाराक भायर लॉक करता चावी करून मिसाक घेता आनी अशें घरांत कोण ना तो पळोवन पावस दिना कितें जाता ताळणी येता सोयता ताका काडटा हे संजेचो बरो फायदो घेवन म्हणटा आनी कितें सांगता तूं खेळूंक वचूंक कोण सांगता देव सांगता ना सोयतान दोन शिंगाचो आनी पावस दिन आतां पळयता वयल्यान सगळीं जडेलां बंद दार लॉक केलें आसा कितें करतालो चिंता आनी कुसनान घेता आनी कुसनान घेतले कडेन ताका एक जडेल उक्तें मेवता आनी ते जडेलाचे सकयल कितें आसलेली फावडी बांय आसलेली आनी कितें करता पावस दिन पळय भुरगे करता तसल्यो ल्हानपणां करतात न्हू कितें करता वयर सरता मद्या करता आनी वयर सरता आनी राजू म्हणून ताका धरता आनी हांगातान थंय उडकी मारूंक सोदता पूण कितें जाता तीर चुकता आनी खंय पडटलो भायर पडटा तो राजू घेवन भायर पडटा आनी कितलो तो शाणो देवाचें असलें ताचें सगळें हेच राजवाक करता आनी वयर सरता आनी वयर सरून कांय जाम नासलेल्या भशेन भिजलेले कपडे काडटा दुसरे कपडे घालून न्हिदता मायेली तेन्ना पावस दिवूय आसलो न्हिदलो ताका मेवता आनी हे कडेन देवाचे येवजणी ताची सगळी आसली ती उपरांत ताका घुमून येता कोण कोणी देव आमचे सगळें उलयता आमकां राखता आमकां सांबाळटा तेतून आमी नियाळ केले जाल्यार आमकां सारको संदेश मेळटा वो तीन भुरग्यो ताच्या जिवितांतल्यो ताका फुडें देवाच्या मोगान चिंतून रावन देवाचो मोग करून आपलो आत्मा खंय आसा कसो आसा तो वळखून घेवन उपरांत हेड्याचो मोग करून ताच्या जिवनांत सांगता तशें तो ते शांती पावता आनी शेती थर्ड एप्रील 3 एप्रिलाची 1919 आपले पयले मीस भेटयता पाद्री करता आनी पाद्री जावचे आदी तांकां डिकन्स म्हणून करता आनी डिकन जाले उपरांत तांणी इगोर्जेक वचून थोडे म्हयने सेवा करची आसता कोण भोंवडेचे खातीर आनी ह्याच्या अनुभवाक ताच्याच गांवकारांक धाडटात तांचे फिरगोजे सावन म्हयन्याची फिरगोज आनी थंयसर गेलो आसतना त्या गांवांत पिड्यार रोग पडलेलो आसता सोऱ्याचे दुयेंस येयल्लें आसता आनी सारकोच लोक दिसता आनी तें दुयेंस वशाचें नासलेलें आनी ताका लागून घरची मामा म्हणटालो आपल्या आवय ताका म्हणटा बाबा तूं वच मुखार तुका तो पुस्तकाची पिड्या तुका जायतो तेच दुयेंस तुका लागलें तर आनी तुका कितें जालें तर पावस दिन आपले आवय सांगता हांव तुजो खूब खरो पूण पयलो हांव सेवक देवाचो म्हाका वचूं दी आनी ती आपल्या पुताची उतर आयकून आवयच्या दोळ्यांनी दुखां भरता खुशालकायेची दुखां आनी ताका सेवा करून धाडटा आनी अशेंच उपरांत पाद्री जाल्या उपरांत एका फिरगोशेन तो आपल्या लागीं आसले नासलेले पासून दिता
आनी सिस्टरीबल सांगता तुमचे लागीं आसा न्ही तांकां दिया जेन्ना उसकाची पिड्यार जाता आनी कसो पावसनीक देव भिरांतीन खालतीकाणी सगळ्याची सेवा करता दोतोर शिकयता आनी भुरग्याची काळजां जिखून घेता आपल्या बऱ्या सेवांतल्यान लोकांक इगोर्जांची बोलून हाडटा खुमसर तरी कोणाची मनां बसून लोकांची खुमसरां आयकता आनी एक भागरी कसो सकाळचो बेगीन उठून रोजां करता मागण्याक वेळ जाता मागण्याचो मनीस तो आसलो आनी जेन्ना कोणूय मेळूंक आयलो जाल्यार भायर सरून आसलो आपले मागणे सोंपल्या उपरांतूच त्या मनशाक तो वेळ घेतालो दिनवेर रावून 15-20 सायबिणीचे तेच करून जेजूचें जोर खोश आनी पुरो जिवन मेळटालो आनी देखूनच ताका कसलेय आव्हानां चॅलेंजीस फुडो करून ताका चड लागून आसलेले आनी अशेंच तो एक फावटी दुयेंच्या कपेला कसो भागवताना ताका जायतेच पवित्र आत्म्याचें बरेपण फावो जाता पवित्र आत्मा ताका सुचयता आनी जे ताच्या खांचान आसलेलें दूख खूश तो बाबाक उबारता मागण्यांतल्यान लोकांचे खोश भेट करतालो तेन्ना ताचे सगळे खोश मागण्यांतल्यान दिसाचे भेटेन देवाक ओळखीता आनी पळयता कोण पळय लोकांची सेवा करून आनीकूय लोकांची म्हणजे माद्रीची गरज आसा ती पूण त्या काळार एक शेकडो जालोलो 1833 ते 1834 तेन्ना ते 1933 पासून गोंयांत मोटवाशी 10 महिना वावुरचे पुर्तुगालाच्या प्रायम मिनिस्टरान आंतोनियो आगिएरान भोंवून केल्ले ताकाच लागून जायत्योच आडखळी जाल्यो इस्कॉलां मॉनेस्ट्रीज आसल्यो त्यो सगळ्यो भोंवून जाल्यो आनी ह्या वेळार हे सगळे पावसनी मागण्याक उबारतात आनी देवाचे येवजणे प्रमाणे पुर्तुगालाचो सरकार बदलता देवाक मानी नासलेलो तसलो रिपब्लिकन येता पूण तातूंत सालाजार म्हणलेलो बरो नवो प्रायम मिनिस्टर जाता आनी जायते सोंपेपण दिता आनी कसली सोंपेपणां जालेली पळोवन ही बरी संदी हौसपी ताचो लाभ घेता आनी वडिलांची घेता इगोज बाकीच्या वडील 20 आसलेले तांणी सिंगला ताका सांगता पळय होच काळ बरो आतां परत आमी आतां जीव लिंगो आसा पळय ताचे स्वस्ती सारके काळजी आमी गोंयांत हाडुया आनी हे ताच्या मागण्याक वडील काम दितात आनी उपरांत 100 years उपरांत फ्रांसिस्कन ब्रादर्स मिशनरीज गोंयांत येतात आनी दुयेरांतूच गोरिबांची ल्हान भुरग्यांची चेड्यांची ऑर्फनेज सुरू करतात आनी ते उपरांत मोटवाशी दादले भाव गोंयांत येतात तरी आसतना तो सुस्त रावना ताका सुसेग जायना हें काम धाकट्याच भादोळ्यांनी जमचें ना अशें ताका दिसता आनी आपल्या वडिलांक मुळात मारता माद्री भयणां आमच्या गोंयांत हाडून आनी अश्यो फातिमा सिस्टर्स गोंयांत उपेग करतात आनी त्या उपरांत ताका दिसता जेन्ना फिरगोजेन पावतना भुरग्यांचे पावता ताका वोकासा वाचून वळाले आनी ते पळोवन ताका दूख भोगता कित्याक गोंयांत ही आखान्याची घरां नासलेली ते माद्री भयणाची आखान्याची घरां माद्री भावाची गोंयांत भायर आसलेली आनी गरीब लोक देखून तांचे लागीं फावो ते पयशे आसनासलेले ताका लागून तो ताच्या वडिलांक सांगता आमच्या गोंयची एक संस्था सुरू करूया आनी नेक्स्ट ताची वडील जायते नियाळ करतात आनी पळयता
o Biblia Santa Desafiação, ubicațiile acea sunatorului andia que outra da sonjeta Renos posso papi que angela que marca e faideji e anka faida papali ani question 9 March 1933 तेगा विज्ञान मेंदूच्या गावात आकार करून त्या आमच्या गोंयांत ते आसना वचून येवना ताची मागता आपल्या या भुरग्यांक थंयसर आकार करून दवरलो आनी बशी 2 वर्सां आकार केल्या उपरांत तुमची सारकी तरणाटी चेडवां 16 जून 1935 तुझे मताचे ऑराटरी आपले पयल्यो आंगोळ्यो करतात आनी फादर फाउंडर फादर फाउस्टिनो हे संस्थेक पोवी कुटुंबाची संस्था म्हणून नांव दितात सिस्टर्स ऑफ होली फॅमिली ऑफ नाझरेथ आनी हे तरेन ही आमची संस्था चड वाडयता फादर फाउंडर फादर फाउस्टिनो एक स्थापना जाता घोडणार जाता आनी आतां आमची संस्था हिंदीच्या छायत्या गांवांनी वावरता कसलो वावरता गरिबांचो नाडाचो समाजांत भायराय लोकांचो जाका दामोर चेपून दवरल्या तांचो गोंयांत पासून आमची जी घरां आसात ती घरां सगळीं खेडे गांवांत आसलेली कित्याक खेडे गांवांत रावलेल्या लोकांचो ताका मोग आसतालो त्या लोकांचो ताका उल्लेख करपाक जाय आसतालो ताका वय काडलेली जाय आसलेली भुरग्यांक बरें शिक्षण ताका दिवंक जाय आसलेलें आनी अशें आंजुना नावेली सांज देवा वेर्ना आमच्या घरांत अशी सुरू घेतला आनी थंय इस्कॉलांत बांदता कित्याक ह्या भुरग्याच्या शिकोवपांतल्यान बरें आनी अशें सांगतालो अशें एक म्हणी आसा तर ताका नुस्तें दिवशी तो एक दीस खातलो जरी तर तूं ताका बरी घेवन घरांत शिकोवशी तो जिवीत भर खातलो तशेंच कितें म्हणटा एका चेडवा भुरग्याक जर शिकयलें जाल्यार आख्खोच कुटूंब शिकतलो चेडवा भुरग्याक शिकोवंक मागतालो आनी सांकवाळच्या गांवांत जेन्ना तो वावुरतालो तेन्ना आपले शिश्टरीक तो सांगलो अनपड आसलेल्यान चिटी बरोवंक शिकयतालो तांकां आतां म्हणटात आमी एडल्ट एड्युकेशन एडल्ट लिटरसी म्हणटात तांकां बचत गट करूंक शिकयतालो आतां व्हडली व्हडली नांवां दिल्यात महिला मंडळ म्हणून पिगी बँक स्टार्ट केली ते आतां म्हणटात कोऑपरेटीव सोसायटीज आनी कितें करतालो तो लोक दोंगरांनी रावतालो म्हणटकच काजू करतालो आनी काजू केल्या उपरांत बियो फोडून पॅकेटां करून तो तांकां विकूंक लायतालो पिकल करूंक सांगतालो आतां आमी ताका महिला मंडळ म्हणटात बचत गट म्हणटात जायतीं व्हडलीं व्हडलीं नांवां अशी ताची एक दिशे म्हणून तो आमचो स्थापना आसतालो ताका दिशे आसलेली आयचीच पूण शेगड्याचे फुडें येतेले ते ताका पवित्रात्म्यान सुचयलोलें ताका अशें फुडें कितें जातलें तें ताका दिसती पडप आनी ह्या वरवीं ताणें जायतोच उदारगतीचो वेपार आपल्या त्या बांदली वरवीं गांवांनी चालू केलो आनी हे तरेन ही संस्था वाडोवंक लागली आनी चेडवाचें ल्हान करता आनी जेन्ना 40 वर्सां सांकवाळच्या गांवांत तो वावुरलो 40 वर्सां आनी एज जाल्या उपरांत आपल्या भयणी शिकयलेलो अशें 1975 26 मार्च ताणें रातच्या 8:30 वाजता असो आपलो प्राण सोडलो आनी मरतना ताणें अशें केलें कशे तरेन आपण आपले खोलकेचो मोग करतालो गरजेवताचो बापूय आसतालो
नासलेल्याचो आकाशियो दिन आदार धरपाचो तो ताणें दाखोवन दिलो. गांवचो लोक जशे पडी सावंतवाडी तोडे आसले तुमी पळयला तसले सांगवाच्या गांवांत तोडे आसलेले आनी त्या तोड्यार लोक नुस्तें मारूंक वचो आसतालो सकाळीं उठून दुसऱ्या दिसा. आनी फादर फावंडर 24 तारखेक मेलो आनी तो मेलो तो पबीत आठवडे आसतले बुधवारा दिसा तो सांगलो. देखून ब्रेस्तारा दीस ताची कूड न्हिदून मेळूंक ना. इस्ट सांडे आयतारा दीस ताचो निधन जालो. आनी आदल्या दिसा जी नुस्तें मारूंक वचपाची आसलेली ताका सकाळीं फुडें फादराची खबर मेळ्ळी. ती फादराक मोगान पातयो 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 म्हणटाली. तांचो मोगाचो पातयो ताका लागून नुस्तें मारूंक वचपाचो प्रोग्राम ताणें कितें केलो बंद केलो. नुस्तें मारूंक ते वचूंक ना. आनी 28 तारखेक सकाळीं फुडें कितें केली ह्या तोड्यार सगळे नुस्तें मरून उफेताले. त्या तोड्यार नुस्तें आसलें तितलें मरून उफेतालें. कितें जालें सांगवाच्या दोंगरार वयर एक बेटो आसा सांबाळ जोड म्हणटा ताका आमी आनी क्रिस्तोव घाटकाणी आसा. क्रिस्तोव शिमीट करता तसलो घाटकाण आसतलो आनी त्या फर्टिलायझर्स तेंचे पयसन जोडी भितर सरून त्या तोड्यार पावलेले आनी ताकाच लागून हे नुस्तें सगळें मेलेलें. आनी लोकांनी असो उद्गार सुरलो असो स्वास सुरलो आमच्या खातीर आमकां मरणां पासून सांबाळली. जीव आसतना आमचो मोग केलो आनी मरताले कितलो मोग देव आसा ताणें आमकां दिलो आमकां सारवार केली. गांवांत फादर भावतालो तेन्ना सिस्टरी भेट करून घेताल्यो आनी थंयसर भेट करतना सारक्योच तुमचे सारक्यो बायलो दुखांनी रडटाल्यो. कित्याक लागून तांचे दूख सोडून येताले. भेंडीकायेक लागून भुरग्यांक बायलांक मारताले. जेवणाची आयदनां फोडटाले भुरग्यांक उपाशी काडटाले. तेन्ना एक दीस फादरान ते बायलेक सांगलें आगो तुका कित्याक जाय पडलो सोड दी ताका काय वस्त तुका कसलो त्रास दिता कित्याक तुका जाय तो. फादर एक्चुली तिचें मन पळयतालो आनी तिणें म्हणलें फादर तूं आनी कितें सांगताय कितले सदां तो म्हजो साखरताचो घोव हांव ताका विस्वास दवरतलें आनी मरूंक जाय जाल्यार ताच्याच हातान हांव मरतलें. आनी फादर खूब विश्वास जालो. तुमी तुमच्या कुटुंबान जियेतना मोगान जियेयात मागणें करात एकामेकांक विस्वास दवरात. घोवान आपल्या बायलेक विस्वास दवरचो बायलेक आपल्या घोवाक विस्वास दवरचो. तुमच्या कुटुंबात फादर फावंडर तेच करतालो तसो तेच करचो. ते जावन आसा कुटुंबाची मागणें. ताका जाय आसतलें सगळ्यांनी मागण्यांक वेळ सांगलो. तितलेंच न्हय आमकां सिस्टरीक तो सांगो म्हयन्याक 9 वस्तू शिकात. म्हयन्याक 9 वस्तू शिकात. मोगान जियेयात. तुमकां जर कोण पिड्या दिता तांचे पासून मागात. तुमकां वायट करता तांकां भोगसात. कित्याक मागणें देवाक आवडटा. जंय एक कूड आसा
तोय देव आसा आनी जोय देव आसा तोय शांती आसा तोय मोग आसा. आज उमिया जाल्या उपरांत आमी पळयतालीं तुमी गाण्यान बरीत रावतात. एकदां आमकां पाद्री अंतरार आयलो म्हणटकूच गाणें म्हणटात तें बंद करचें, कित्याक तुमच्या काळजांत जेजू आयिल्लो आसता. जेजू लागीं उलोवयात आनी जेजू तुमचें आयकतलो. गाताना बरीत रावतात सारकें ना. तो शुभ वेळ, पवित्र वेळ देखून गाणें म्हणटलें पासून तुमचे देखून एकदा पाद्री अंतरार आयलो म्हणटकूच गाणें बंद करून तुमच्या विश्वासाचो आवाज तुमी आयकूंक तयार रावा. जेजू तुमचे लागीं उलयतलो, पवित्र आत्मा तुमकां सुचयतलो. आनी हे आमच्या फावडराची ही बरोव तुमकां दितना ही कसलीच कल्पना फादराची नासली आनी हेंच ताणें आमकां शिकयलां. आनी हें ताचें बरेपण आमी विस्तारून आमकां आवडटा ते भाशेन देवान दिल्या त्या गुणा वरवीं आमी वावरतात. ही म्हजी थोडी उतरां तुमी बरे भाशेन शिकताले आयकून देखून हांव तुमकां दिता आनी फादराचें घरा दिता. आनी आमच्या स्टाफदाराचे विनवणेन तुमच्या कुटुंबाचे देवाचो आशिर्वाद मागता. तुमी फादराचे विनवणी मागात, तो तुमकां पावतलो. तुमचे खातीर देवा लागीं मागणो करतलो. आमेन. God bless you.